ही दुखद घटना जावन आसा कारण देवाचे जे मुर्ती तोडप हे पयलेशी सुवातेर हांव ते कार्य केलें तेका हांव निशेध करता कारण एक गोवा इज अ पीसफूल स्टेट सगळे भाव भयण असे सगळे वांगडा मेळून रावता हिंदू मुस्लिम क्रिस्तांव त्या गांवांत असले कार्य करप म्हणजे पीस ऑफ हार्मोनी रिलिजियस अशी पिड्ड्यार करप अशी मेसेज वयता सो असले जे नेवी हितून कामाक केल्ले सुशिक्षीत जे देशाक दाखोवन दितात ते तुम्ही जर असले कर्म करीत जाल्यार फुडलो येणारे पिढी हेचेर शिक्षण गावता की बाबा तुम्ही लोकांक सांगता की बरे कार्य करा म्हणून तुम्ही असले देवाचे जे मुर्ती फोडून ही वायट मेसेज समाजाक दिता आणि खंय तरी आमचे गोंयकार भाव भयणां म्हणजे तुम्ही फूट घालता जे हिंदू मुस्लिम एक सदांच एकत्र रावल्ले आसा ते असले कार्यातून लोकांचे पीस ऑफ मायंड पिड्यार जाता खंय तरी निग्लिजन्स जाता आनी मनान डावट क्रिएट जाता सो खंय तरी गोवा पुलीस हेनी बरे कार्य केल्ले आसा इमिडिएट तेजेर एक्शन घेवन ताका धरून खंय तरी बरे कार्य करून सिद्ध दाखयले आसा गोवा पुलीस सदांच अग्रेसर आसता आनी लोकांक सर्वसामान्य लोकां खातीर सदां हे आसता परत एकदा तांकां कॉंग्रॅच्युलेट करता आनी हेचेर जे कोण एक्यूज धरला तेजेर कडक कारवाय जावपाक कारण तिणी जे आपले न्हेसणे केल्ले पळय उक्ते कितें घालून ते वायट अशें खंय तरी मेसेज रॉंग मेसेज पावता समाज भुरगीं आसता बाल भुरगीं आसता तुमी खंय तरी कामाक गोंयांत येता तुमी आपल्या रितीन रावा तुमी दुसऱ्याच्या धर्मान खंय तरी वचोन खंय तरी पाट घालपाचो प्रयत्न करनाका ही क्लियर कट मेसेज आहा तुमी जर बरे भशेन रावतले जाल्यार गोंयांत तुमी वेलकम आसा जर अशें जर झगडी लावपाचो जर प्रयत्न गोंयकारां मदीं करीत जाल्यार हे खंयच आमी खोपोवन घेवचे ना ही मेसेज सबंद गोंयकारांक हांव दिता की आपले धर्म आहा तो सांबाळ्या तो हिंदू आसूं मुस्लीम आसूं क्रिस्तांव आसूं आमी गोंयकारां वांगडा रावतले आनी सदांच ही मेसेज आमी दाखोवन दितले की आमी केन्नाच फूट घातल्यार सुद्दां फुटपाचें ना आनी खंय तरी देवान हें दाखोवन दिलें की बाबा हे ताका धरून तिणे दाखोवन दिला आपलो पावर दाखोवन दिलो आसा आनी सगळे एकत्र रावपाक तिणी ही दाखोवन दिला की आमी गोंयकार झगड्या नाका म्हणून आनी परत एकदा हांव कॉंग्रॅच्युलेट करता इतलेच हांव आनी बरें कार्य जाल्लें आसा ताका धरून आमी हे खंय तरी समाधान व्यक्त करता धन्यवाद रातचे 1:30 पळय आमचो न्यू वाडे वाठारांत आमचे 7 आंतणीचे कॉपेल आसा ह्या कॉपलान एकलो मनीस भितर सोदता आनी आमच्या 7 आंतणीची मूर्ती पळय आसा जी ग्लास फ्रेमीन भितर आसता ही ग्लास फ्रेम तो ओपन करता आनी ती मूर्ती काडून जमडीर मारून फोडटा हाजेर हांव निशेध मारता कित्याक आमचो धर्म जावन आसा एक मोगाळ धर्म एकवटाचो एकवट करपी धर्म बरें शिक्षण दिवपी धर्म आमच्या धर्माचेर टार्गेट करप हें जावन आसा खूब चुकीचें आतां ज्या मनशान हें पळय केलां ह्या मनशाचेर कारवाई जावपाक जाय आनी हांव एप्रिशिएट करता आमच्या पुलीस डिपार्टमेंटाकूय आमच्या वास्को पुलिसांनी ताबडतोब एक्शन घेवन 1 वरा भितर जे एक्युजाक धरला सॅल्यूट करता आमच्या वास्को पुलिसांक अशेंच त्यांनी बरी कारवाई करून आमकां न्याय दिवचो आनी बरे तरेन नायट पेट्रोलिंग करचें म्हूण मागता देव बरें करूं.